हालीसरांक लोक पीओपी गणपतीच्या मुर्त्यांक चड पसंती दिवपाक लागल्यात। मात अशें आसतना लेगीत दामोड शेल्डेचो 19 वर्सां पिरायेचो साई आपल्या पुर्वजांकडल्यान मेळिल्ल्या चिकण मातयेपासून गणपती तयार करपाची कला आयजूय जपता। पळयात खासा रिपोर्ट। हालीं तेंपार लोक पीओपीन तयार केल्ले गणपतींच्या मुर्त्यांक चड पसंती दिवपाक लागल्यात। पूण जायते मुर्तीकार अशेय आसात जाणी आपल्या पुर्वजांकडल्यान मेळिल्ल्या कलेची जपणूक केल्या। असोच एक मुर्तीकार म्हळ्यार दामोड शेल्डेचो 19 वर्सां पिरायेचो साई समीर च्यारी। ताच्या आज्यान सुरू केल्ली चिकण मातयेचे गणपती तयार करपाची परंपरा ताणें आयजूय चालू दवरल्या। ताच्या बापायन ही कला फुडें व्हेली खरी, मात कामाक लागून ताका समतोल दवरपाक जमलो ना, म्हणून ह्या धंद्यात साईन लक्ष घालपाक सुरवात केली। दर वर्सा 30 ते 35 चिकण मातयेन आकार दिल्ल्यो गणपतीच्यो मुर्त्यो तो तयार करता। ते भायर तो तये दिसाक म्हळ्यार चवथीच्या आदल्या दिसाक गौरी पुजनाक लागपी गौरीच्या मुर्त्यांकूय आकार दिता। बरे तिचे मायल वता मागे आजा आसना तें करता। तुम्ही हांगा रावपाक लागला कितले वर्स? आतां 70 बीन जातले। आनी केन्नाच्यान चालू जालें तुमगेलें करपाक? तें मागीर घर बी बांदलें आज्यान स्टार्ट केलें करपाक। मागीर आतां चालू आसा। आतां गणपती तुमी हातीन करता हांगा? हय, हातीन करता। मातयेचे ते आनी फॉर्मां हाडल्या आतां ती करता आमी। आनी हे मागीर गणपती शेल्डे पुरतेच काय लोक भायले बी येवन व्हरता हांगा? हांगचेच व्हरता, गांवांतले व्हरता। थोडे शेळवणचे आनी अशे खटमडार बीन अशे थंयचे येता। कितले गणपती करता तुमी? आतां सारके 30 जाले। पयलीं चड करीत, आतां थोडे ते मातये मोडटा म्हणटा आनी थोडे भायले हाडटा। तुम्ही सगळे करता ते मातयेचेच करतात? हय, मातयेचे। तूं कितें करता? हांव हांगा डिप्लोमा शिकता। आनी गणपतीक आतां तुमच्या घरान कोण कोण आसा? आतां मम्मी पप्पा, मागे ल्हान भाव आनी हांव, 4 जाण। आनी हे गणपती करपाक तुमी घरांतले करता काय आनी कोण येता? ना, आमीच करता सगळे। कितले म्हणले तुमी? 35 कुमार? ना, 30 करता। 30? हय। आनी सगळे पेंटिंग हे करप सगळे? हे आतां तुमचे पप्पा करपाक लागले। पप्पा कितें करता तुमचो? पप्पा आतां हालीं 2-3 वर्सां जालीं हांगा ड्रॉईंग म्हणून लागला अटेंड करता। म्हणटरी ते सांजची येवन तो हे काम करता? हय हय। आतां ह्यो गणपती कितल्योश्यो तयार जाल्ल्यो आसा? आतां 30 जाल्या हे सगळी धरून, आनी पेंटिंग उरला। मातये काम चडशें जालें। आतां तुमकां आसा हे उमेद करपाची? पयलीं साकून तुमगेले पप्पा आनी तुमच्या घरा आनी कितें आसा? पयलीं कितें करताले? म्हणल्यार अशी कला आनी कशी? तशी गॅरेज आशिल्ली हांगा, गिरण आसा, तशें हे बारीक बारीक काम करतालो पप्पा। आतां तें गिरण बीन बंद जालें कित्याक आमचें तें शेत रोयना न्हू, आनी गिरण हे तें गॅरेजूय बंद पडलें, तर मायनींग बंद जालें। आतां तें सगळें बंद आसा। फक्त आतां हें चालू दवरलां कित्याक मातयेचें तें उरपा जाय। फक्त तुमी वर्सा एक फावटी गणपतीचे मुर्ती आनी काय ना? ना, वर्सा एक फावटी? हय। आतां तुमीच पप्पा आनी तुमी करपाक लागले कितले वर्स जाले? आतां 10 मायज जातली, 20 वर्सां। आतां हे पळय ह्यो आसा पळय, ह्यो कितें? हे ते गौरी म्हणटा, तांकां ते भट व्हरता। ते भटा पुजे लायता घरा? हय, ते गणपती आदले दीस लायता ते पुजेक, आनी मागीर दुसरे दीस पावयता, आनी मागीर गणपती पुजता। क्रिस्तानंद पेडणेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।